मोगाळा बाप्पा, तू जिवंत देव जावन आसाय. आमकां जीव दिल्लो, आमकां राखलो, आमकां आकार दिल्लो. आमचे सवे सदांच आसो, सगळे सृश्टेचो धनी आनी राय तूं जावन आसाय. वो मोळादीक वेळ तुवें आमकां दिलाय, वो दीस तुवें आमकां दिलाय. ह्या वेळा खातीर, ह्या दिसा खातीर आमकां दिल्ल्या वर्त्या देण्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. मोगाळा बाप्पा, ह्या वेळार आमी तुजें उतर आमी आयकूंक आशेता. तुज्या उतरांत आसा आमकां जाय जाल्ली शांती, समाधान. तुजे लागीं आसा आमकां जिवीत, तुजे लागीं आसा आमकां वाट, तुजे लागीं आसा हर एक बरेपण. ह्या वेळार आमकांच आमी तुज्या हातान आमी समर्पिता. तुवें बसयल्लो तोच पवित्र आत्मो, संपूर्ण सता कोण पावस आत्मो आमचेर तुवें उदंड मापान धाडलाय. त्या पवित्र आत्म्याची मजत ह्या वेळार तुजें उतर वाचतना, आयकत आसतना, परगट करता आसतना आम समेस्तांक तूं लाभय. तुजी खुशी, तुजी वाट, तुजे उतरां मरिपा तूं आमकां कळीत कर. कित्याक ह्या संवसारांत आसतना आमकां वो संवसार नासाचे वाटेर वेता तरी आमी तुजी भुरगीं जावन आसा. तुज्या उतरांत तुवें सांगलाय तुमी देवाच्या घराण्यांची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली, कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संवसारा सवे आसलेले आत्म्या प्रास बळादीक. भोव मोगाळा बाप्पा, बळादीक आत्मो तुवें आमचे भितर घालाय. त्याच आत्म्याचें प्रेरण आमकां तूं लाभय. तुज्या उतरां मरिपात आमकां जाणवाय, गिन्यान, समजोणी आनी आमचें जिवीत तुका मानवाल्लें करूंक जाय जाल्ली कृपा आमकां हर एकल्याक तूं लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. अर्गां तुका देवा बाप्पा, अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या, अर्गां तुका त्रिएका देवा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा म्हणटा जेजू. जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्यान आमकां कश्ट आयिल्ल्या वेळार, या आमी सोलवल्ल्या वेळार, या आमकां वाट दिसनासलेल्या वेळार आमी वाट सोदून वेता न्ही. आमी सोलवल्ल्या वेळार, पिडा आयिल्ल्या वेळार, कश्ट आयिल्ल्या वेळार हाका पर्याय कितें. आतां सोलवल्ल्या वेळार जैत जोडी जाय न्ही. पिडा आयिल्ल्या वेळार पिडा गूण जाय. हाका खंयसर म्हाका सारके वकात ह्या पिडेक मेलात म्हणून आमी सोदून वेता. त्याच रितीन आमकां वाट कळीत नासलेल्या वेळार जावं पुरो हांगासर रितीरे घेवंकी सुरू येता आसतना थोड्यांक न्ही वाट कळीत नासली जावं पुरो, त्या वेळार आमी विचारन पुनर खंय तो जागो खंयसर आसा अशें आमी सोदून ह्या विचारन ह्या कोणाय लागीं विचारन आमी सोदून येता. त्याच रितीन पळया, आमचे कश्ट घेवन आमी मनशा लागीं गेल्यार पर्यार आसा गी मनशा लागीं? खंयच्याय सेवका लागीं पर्यार आसा गी? कोणेय सांगलां गी म्हज्या लागीं ह्या कश्टांत आयलें म्हणून? कोणेच सांगूंक ना. म्हाका आतां एक म्हणजे म्हज्या दोळ्या मुखार तें दृश्य येता. म्हणजे हांव पयलें म्हज्याच फिरगजेक मिसाक वेता आसतना थंयसर म्हणजे इगर्जे मुखार, पयलें पोरणी इगर्ज आसली, म्हणजे थंयसर इगर्जे मुखार जेजूचो हात विस्तारून दवरलेलो फोटो आसतलो. म्हळ्यार तो रुपण्या बरी कांत येयलेलो आनी ताचे सकयल बरोवन आसलें, बण्णीरी नन्न बलिगे नानु निಮಗೆ शांती ಕೊಡುತ್ತೇನೆ. कश्ट येतले न्हू, म्हजे सरशी येया आनी हांव तुमकां शांती दिता म्हणून जेजू हात विस्तारून दवरलेलो फोटो आनी जायत्यांक उलो. म्हणजे ते पळयता आसतना म्हाका पयलें समजनासलेलें, पूण आतां देवाचें उतर आयकता आसतना हांवें कोणा लागीं वचा जाय, म्हजे कश्ट घेवन कोणा लागीं वचा जाय, म्हजी सोलवणी घेवन हांवें कोणा लागीं वचा जाय, म्हाका आतां कळीत जालां. पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता कश्टांतल्यांक पर्यार आसा. आमी विश्वास एकल्याचेर मात्र दवरी जाय. ह्या संवसारांत आसल्या कोणायचेर आमी विश्वास दवरचो न्हय, कोणायचेर आमी पातयेनी दवरची न्हय. देखून देवाचें उतर आमकां सांगता आज देवाचेर आमी विश्वास दवरी जाय. कित्याक म्हळ्यार तो जावन आसा सदांच विश्वासी आनी तो करूंक शकता आनी तो सगळें करता. ताणें न्ही आमकां म्हणजे पयल्या दिसा देवान मनशाक रचूं ना,
सगळे रसले म्हणजे पहिले उजवाड रसलो उदाक रसले आणि उदाक वांटे केले सुकी धरण केली ताच्या उपरांत रूख झाडां जावन दी म्हण सांगले सुकणी जावन दी म्हण सांगले मन जाती जावन दी म्हण सांगले सगळे ताणें केले आणि निमाणे 6व्या दिसा देवान मनशाक रसले सगळे तयार करून जाल्या उपरांत रसले पळया देव कितलो बरो कितलो तो एक आमचो गरजो जाणा आसलो देवाचे उतारस आमकां सांगता निंगी आमकां देवाचेर विश्वास नासलेल्या वेळार आमी हेणे तेणे सोदून वेता कोण म्हाका बरें करीत म्हूण सोदता पूण आतां आमकां सोदची गरज ना आमी खंयसर आसल्यार खंयसर आमी आसा त्याच जाग्यार आमी उलो मारल्यार तो आयकता नेंगी इस्रायल पर्जा बंदडेच्या गुलामपणांत आसतना इजिप्ताच्या त्या गुलामपणांत आसतना तांणी सरस्पराक बोब मारली सर्वेस्पर ओगेस रावलो गी तांचे कश्ट तांचे बोब तांचे कितें आसा तें पळया भर वजें पळोवन सरस्पर ओगेस रावलो गी ओगेस तो रावोंक ना बगार पळयात सरस्पर मैजेक म्हणटा हांव सकला देंवून आयला म्हणून देव सकला देंवून आयलो पळया नव्या सोल्ल्यांत देवच मनीस जावन आयलो इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमच्या सांगाता आमकां सोडोवच्या खातीर देवच मनीस जावन आयलो त्याच देव मनीस जावन आयल्या जेजून कितें सांगलां जुवांवचो वांजेल अवस्वर 14 आनी वळू 1 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 तुम्ही कळवळची नाही देवाचेर विश्वास दवरा मुजेरी विश्वास दवरा तुम्ही कळवळचे नाही देवाचेर विश्वास दवरा आणि म्हजेरी विश्वास दवरा देखून आज विश्वास आमी सांडलो जाल्यार सगळे आमी सांडलेल्या बरी कळवळचे नाही आमकां कळवळे येतात ह्या संवसारांत आसतना कळवळे नेंगी आज सकाळी ब्रदर अँड्रून आमकां सांगलो सगळो हुस्को ताचेर सोडा आमच्या विशयांत चिंतलो एकलो आसा आमच्या विशयांत बरें चिंतलो आमचे हित आमचे बरेपण चिंतलो एकलो आसा आमच्या विशयांत बरो फुडार मतीन दवरनासलेलो एकलो आसा देखून ताचेर आमी विश्वास दवरी जाय मागीर आमी आयकलें कुरड्यांक नेंगी कोण कुरडो आसा ताच्या सांगाता गेल्यार आमी पोंडांत पडटा म्हणून पळया कुरड्या फाटल्यान आमी वेचे न्ही म्हळ्यार कुडीची कुरडेपण न्ही मागीर आत्मीक कुरडेपण कोणाती आसा तांच्या फाटल्यान आमी गेल्यार आमी पोंडांत पडटा म्हणून पळया हांगासर जेजू म्हणटा म्हजेर विश्वास दवरा म्हज्या बापाचेर विश्वास दवरा तुमी कळवळचे न्ही संवसारांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार कळवळचे न्ही संवसारांत तुमकां दगदण येता आसतना तुमी कळवळचे न्ही संवसारांत कितेंय घडोवंक पुरो देवाचेर विश्वास आमी दवरी जाय कित्याक म्हळ्यार तो सदांच आमकां धैर्य जावन आमच्या सांगात आसा आमचे सगळे सदांच आसो तोच जावन आसा पळया देवाचे उतार आमकां सांगता जेजूचेर विश्वास दवर आज थोड्यांक जावं पुरो देवाचेर विश्वास आसा जेजूचेर विश्वास ना तशें जायना देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरी म्हणजे जेजूचेर विश्वास दवरा कित्याक म्हळ्यार जेजू नेंगे मनीस जावन आयला ह्या संवसारांत आमकां एक उजवाड जावन म्हणजे ह्या संवसारांत आमी कशें जियेजय आमकां कळीत आसना आमी नेंगे आमकां जाय जाल्या बरें जियेता पूण आमकां एक बरी वाट जावन जेजू आयला देखून जेजूचेर आमी विश्वास दवरी जाय कित्याक तो नेंगी तो मरण पावला मात्र न्ही मरणाचेर जिखला ह्या संवसारांत जायते जाण मरण पावल्यात मेल्यात नेंगी जावं पुरो थोड्यांनी सांगलां हांव बरो आसा हांव जानवेण भरला म्हूण सांगलां जावं पुरो थोड्या मनशांनी सक्कडी मरण पावल्यात पूण जेजू जिवंत उठला गेना तो जिवंत उठला देखून ताचेर आमी विश्वास आमी दवरी जाय त्या जाल्यार मात्र आमचें जिवीत पळया आमचें जिवीत खेदनाय एक खंतीचें बेजाराचें जायना आमी संतोशान हांगासर आसा जाय न्ही जेजूच्या पांयांत लायिल्ल्या वेळार आमी हांगासर खंती नासचें न्ही बेजारें नासचें न्ही संतोशान आमी आसा जाय कितेंय घडलां जावं पुरो कितेंय आमच्या जिणेंत जालां जावं पुरो तें सगळें विसरून म्हणजे आमचो विश्वास त्या देवाचेर आमचो विश्वास जेजूचेर त्या जाल्यार तो खंडीत आमकां सर आकांतांतलें निवारूंक शकता कित्याक म्हळ्यार नेंगी तो देव म्हळ्यार सियोन पर्वता बरी आतां ह्या संवसारांत जायते पर्वत आसात हिमालया पर्वत आसा आनी जायते पर्वत आसात ते पुरा पर्वत हालतात ते पुरा पर्वत पडतात पूण सियोन पर्वत आसा तो केन्नाय हालना सियोन पर्वत आसा तो केन्नाय कांपना तो सदां काळ थीर आसा
देवाचे उतार आमकां सांगता किर्तन 120:5 आनी वोळू 1. साम 125:1. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतात ती सियोन पर्वता सारकी, तो हालना, ससनाक तो तीर आसता. सियोन पर्वता बरी म्हणून सांगता. कोण सरस्पराचेर विश्वास दवरतात ती सगळी सियोन पर्वता सारकी, तो ससनाक हालना, तो ससनाक तीर आसा. सियोन पर्वत म्हळ्यार संवसारांतले पर्वत न्हय, बगार देवान निवास करचो या देव हजार आसचो पर्वत, देवाचे हजारपण आसचो पर्वत म्हळ्यार देवूच जावन आसा. कोण देवाचेर विश्वास दवरता ती सगळी सियोन पर्वता बरी म्हळ्यार तो पर्वत हालना. पळया हांगासर आमी त्या नेंगे देवाचे उतार सांगता तुमी सियोन पर्वताक जिवंत देवाच्या शहराक तुमी लागीं सरल्यात म्हणून देवाचे उतार सांगता नव्या सोल्ल्यांत. म्हणजे त्या देवाक आमी लागीं सरल्या, त्या सियोन पर्वताक, त्या जिवंत देवाक आमी लागीं सरल्या म्हणजे जेजू मरपात. पळया केदे व्हरते आमचे भाग त्या देवाचेर विश्वास दवरचे. सियोन पर्वता बरी तो देव जावन आसा, तो हालना. नेंगी संवसारांत जायते जावं पुरो लुसिफेरान नेंगी तो जावं पुरो देवाचो जागो आपणाक तो आशिल्लो, पूण तो सगळा पडलो, ताका जिखोंक जावना. देखून देवाचो पर्वत म्हळ्यार त्या रितीन कोणी ताका विरोध करूं शकना, कोणी ताका नाश करूं शकना. पळया देव कितलो थीर आसा. देखून त्या देवाक, जिवंत देवाक, त्या हांव आसा म्हणल्या देवाचेर विश्वास दवरचें कितले व्हरते भाग. नेंगी त्या देवाचेर विश्वास दवरले वरवीं आतां आमी आयकलें नेंगे साक्ष मनशांक असाध्य जाल्लें देवाक साध्य, मनशांनी जायना म्हण चिंतलेलें देवाक साध्य. देखून पळया देवाचेर विश्वास दवरलेल्यांक सगळें साध्य जाता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता देवाचे उतार ही सर्गा भाशेन तीर आसा. देखून त्या उतराचेर आमी विश्वास आमी दवरी जाय. पळया किर्तन 119 वोळू 89. साम 119:89. सर्वेस्परा तुझे उतार ससनाक तकता, सर्गा भाशेन ते तीर आसा. सर्वेस्परा तुझे उतर ससनाक तकता, सर्गा भाशेन ते तीर आसा. म्हळ्यार ते ससनाक उरता. आमी आयकोनचे उतार जावं पुरो एक सामान्य मनीस उलयता, पूण ते उतार बळादीक उतार उलयल्लो देव सदांकाळ बळटा. आनी देवाचे उतार म्हळ्यार तो देव सदांकाळ जियेता. पळया सर्गा भाशेन तीर आसा म्हळ्यार तितलें एक वर्तें आनी तितलें एक बरें. ह्या संवसारांत मनीस जायते उतरां उलयता पूण मागीर विसराता. ह्या संवसारांत जायते जाणवेन भरलेले मनीस उलयतात मागीर तांकां करूंक जायना. पूण देव तसो न्हय, देव कितें उलयता तें घडटा. नेंगी पोरण्या सोल्ल्यांत देव उलयलो, जायत्यो बसवण्यो केल्यो, पूण जायत्यो बसवण्यो जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक धाडन देवान पूर्ण केल्यो. जेजू क्रिस्ता वरवीं हर एक बसवणी देवान पूर्ण केली. पळया सर्गा भाशेन ते तीर आसा. त्या उतराचेर आमी विश्वास आमी दवरता आसतना आमी कितले एक तीर जावंक जाता. आमच्या बोलान आमी तीर रावंक जायना. बगार देवाच्या उतराचेर विश्वास दवरता आसतना आमी तीर जाता. पळया संवसारांत जायते बुद्धवंत मनीस आसात, नेंगी जाणव्यान भरलेले मनीस आसात, पूण पळया सामान्य मनशांक ताच्या उतराचेर विश्वास दवरलेल्यांक तो विंसून काडटा ताच्या राजा खातीर, ताच्या महिमे खातीर. बुद्धवंतांक कळीत जायनातलेलें सामान्य मनशांक तो कळीत करता. शिकप नातलेल्या त्या पागी जावन आसलेल्यांक ताणें विंसलें. ताच्या उतराचेर विश्वास दवरलेल्यांक. कित्याक बुद्धवंत मनीस देवाचे उतार तितल्या सलिसायेन घेवंक शकनात. पूण कोण पळया तांचे खालीस नेंगी सादे आसा म्हणजे स्विकार करूंक तयार आसा तसल्यांक ते कळीत जाता. सर्गा भाशेन तीर आसा म्हळ्यार ते हालना, ते सदांकाळ भळटा. देखून ते उतार आयकोनचे आमचे वर्तें भाग, ते उतार सतमानचे वर्तें आमचे भाग. पळया आमी विश्वास देवाचेर दवरी जाय, विश्वास जेजूचेर दवरी जाय, विश्वास देवाच्या उतराचेर दवरी जाय.
आनी कोणाचेर विश्वास दवरूंक नजो नेंगी आतां विश्वास दवरी जाय म्हूण कली जालें पूण विश्वास आमी दवरूंक नजो म्हणून देवाचें उतर सांगता कोणाचेर पळया कीर्तन 118 वोळू 8 आनी 9 Psalm 118 verse 8 and 9 मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास नेंगे मनीस सांगतना सक्कड मनीस संवसारांत आसलो हर एक मनीस मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें म्हणजे देवाक आमी खालते जाल्यार भोव बरें मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास पळया आज आमी जायते जाणांक आमी सुरवात कशें मनशांचेर विश्वास दवरलेल्या वरवीं मनशांक आमी पातयल्ल्या वरवीं मनशांक आमी नेंगी देव म्हणून चिंतयल्ल्या वरवीं आमी सुरवात देखून खंयच्याय मनशाचेर कितलोय बरो मनीस जावन दी कितलोय प्रामाणीक मनीस जावन दी कितलोय सत्यवंत मनीस जावन दी केदो व्हडलो राय तो जावन दी केदो व्हडलो धनी तो जावन दी खंयच्याय मनशांचेर आमी विश्वास दवरचे न्हय म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता सरस्पराक शरण आयल्यार बरें देखून देवाक आमी शरण येता हांगासर ताचें उतर आयकत आसतना नेंगी देवाक आमी काळती मान घाली जाय हे उतर आयकल्यार मात्र पावना देवाचेर विश्वास आमी दवरता आसतना देव आमकां केन्नाय सांडिना जावं पुरो आमकां नेंगी आमची परिस्थिती मनशांक कळीत जायना पूण देवाक आमची सगळी परिस्थिती कळीत आसा सगळी परिस्थिती बरें जाल्लें वायट जाल्लें सगळें देवाक कळीत आसा देखून देवाचेर विश्वास आमी दवरी जाय मुखार कितें म्हणटा 9वी वोळू फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें आज आमी आयकलें वचपान नेंगी ते कुर्डे फुडारी तांचो पाटलाव करिनाकांत देखून पळया फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे प्रास सरस्पराक शरण आयल्यार बरें फुडारी म्हणटना नेंगी जावं पुरो देश आसो प्रधानमंत्री जावं पुरो आनी सगळ्या संवसाराचो व्हडलो राय जावं पुरो धनी जावं पुरो कोणी जावं पुरो हर एक फुडाऱ्यांचेर कोणाचेर आमी विश्वास आमी दवरचे न्हय कित्याक म्हळ्यार ते फुडारी जावं पुरो आज ते फुडारी जावन आसात ते सदांकाळ फुडारी जावन उरतात गी थोडीच वर्सां थोडोसो काळ जावं पुरो तांच्या सगळ्या जिवितांत जावं पुरो दावीद रायान नेंगी 40 वर्सां राजवटकी चलयली साऊल रायान थोडीच वर्सां चलयली पूण ते आज नात पूण पळया देव आसा गी ना जेजू आसा गी ना तो सदांकाळ आसा देखून ताका आमी कितले आमी विश्वास आमी दवरता पळया तितले आमी सुरक्षीत कित्याक म्हळ्यार मनीस म्हळ्यार आज आमी आयकलां न्ही देवाचें उतर मनीस म्हळ्यार कोण स्वास मात्र आसा आतां स्वास आसा देखून हांव जिवंत आसा तुमच्या ते स्वास आसा देखून तुमी हांगासर बसून आसात स्वास गेलो जाल्यार आमी कांय करूं शकना पळया नेंगी सकाळी आसलो मनीस सांजेर आसा म्हूण सांगूंक जायना आज आमच्या कुडींत स्वास आसा देखून आमी मनीस देखून मनीस म्हळ्यार नश्वर म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता पळया इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 2 आनी वोळू 20 आनी 2 आयजाया चॅप्टर 2 वर्स 22 मनशाचेर पातयेनी दवरी नाकात ताच्या नाका फुडांनी श्वास मात्र आसा ताका कसलें म्हत्व आसा मनशांचेर पत्तेनी दवरी नाकांत ताच्या नाकाच्या फुडांनी स्वास मात्र आसा ताका कसलें महत्व आसा जावं पुरो पळोवंक एकलो धडंग आसा जावं पुरो या पळोवंक एकलो व्हडलो दिसता जावं पुरो गोलियाता बरी पूण कोणाचेर विश्वास दवरी नाकांत कित्याक म्हळ्यार ताच्या कुडींत स्वास मात्र आसा तो स्वास गेलो जाल्यार तो मागीर धरणीर पडटा कसलें महत्व आसा मनशांक ह्या संवसारांत देखून स्वास आसा देखून आज आमी जिवंत आसा हाच्या पयले तुमी आयकलां न्ही ब्रदर एंड्रून आमकां सांगलां कोणें श्वास दिला ताचेर आमी विश्वास आमी दवरी जाय देखून हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता ताका कसलें महत्व आसा देखून आज आमच्या कुडींत स्वास आसा पळया मरी कितें सांगता पळया किरकोळ चरणदासी म्हणून ती वळखून घेता किरकोळ आसलेल्या म्हाका देवान येदे व्हडले भाग फावो केले त्या जेजूक हांवें नेंगी गर्भी सांबाळचे भाग फावो केले म्हणून ती सांगता पळया लुकास वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळू 40 आनी 8 लूक चॅप्टर 1 वर्स 48 कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो पळया किरकोळ जावन आसलेल्या एका स्त्रियेक नेंगी देव विंसून काडटा
हांगासर आमकां विसरून काडला जाल्यार आमी किरकोळ जावन आसलेले आमकां ताणें विसरून काडलां. पळया, आमकां सदैव म्हणून ताणें एक जाग्यार उबारलां, म्हळ्यार उकळण धरलां. तो आमकां उपयोग करना आसा. आमी ताचे विणे कितेंच आमी करूं शकना. देखून पळया, किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दयाळ दिश्टी घाली. म्हळ्यार खंयगी आसल्या म्हाका, खंयच्यागी गांवांत आसल्या म्हाका, खंयगी जीवन आसल्या म्हाका देवान ताची दयाळ दिश्टी घाली आनी म्हाका ताणें विंचलें. पळया, आज नेंगी जायते जाण आशेतात नेंगी हांवें देवाचे तार प्रगट करी जाय, हांवें जेजूक महिमा दी जाय, हांवें साक्ष दी जाय, हांवें एक कंतार गाई जाय. पूण भोव थोड्यांक मात्र ते फावो जाता. पळया, आज आमकां फावो जाला जाल्यार किरकोळ जावन म्हणजे ताच्या मुखार आयलेल्यांक, ताच्या उतरां कळतिमान घालतल्यांक पळया तो ऊंच उबारता. तेंच हांगासर सांगता ताणें दयाळ दिश्टी घाली. ती ताची खुशी. देखून ताका कित्याक विसरून काडलां, हाका कित्याक विसरून काडलां म्हणून आमकां विचारूंक कोणाकच अधिकार ना. आमकां देवाचेर कोणाकच अधिकार ना. कित्याक म्हळ्यार देवान ताचे दयेन ताच्या योजना प्रमाणे हर एकला विसरून काडलां. आज हांगासर आसल्या कोणायकी देवान विंचला जाल्यार, ह्या मुखार विंचूंक वेता जाल्यार ते देवाच्या योजना प्रमाणे कोणायक एकल्याक उपयोग करता जाल्यार ताच्या उतरांक खळतिमान घाल्ल्या खातीर पळया, किरकोळ जावन आसलेल्यांक तो ऊंच उबारता आनी धैर्यान तो भरता आनी तांकां ती जाणवाय दिता, तांकां ते भोळ दिता. देखून देवाची वडवीक आमी उलोवंक फावो. देखून मनशांचेर विश्वास दवरिनाकांत. मनीस आज आसा फाल्यां ना, पूण पळया देव सदांच आसा. कित्याक देवाचे उतार आमकां सांगता आज नेंगी मनशांचेर विश्वास दवरल्यार तो शिराप पडलोलो म्हणून देवाचे उतार सांगता. पळया, जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 17 वोळ 5 तावन 8 पर्यंत. जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 5 to 8. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, जो मनीस मनशांचेर विश्वास दवरता आनी मनशांचे सत्तेचेर पातयेता, जो मनीस आपलें काळीज सर्वेस्प्रतावन पयस करता, तो मनीस शिराप पडलोलो जावं. पळया, कोण शिराप पडलोलो जावं म्हळ्यार मनशांचेर विश्वास दवरता, मनशांच्या सक्तेचेर पातयेता. आज आमकां कितली सकत आसा नेंगी. आज थोडे जाण जावं पुरो संवसारांत तांकां दुडू आसा जावं पुरो, थोड्या जाणांक जावं पुरो अधिकार आसा जावं पुरो, आनी थोड्या जाणांक जावं पुरो वर्ती जाणवाय तांच्या लागीं आसा जावं पुरो. त्या वरवीं पळया, आमी कोणायचेर विश्वास दवरचो न्ही. मनशांचेर विश्वास दवरता तो शिराप पडलोलो जाता. कित्याक म्हळ्यार देवाचेर आमी विश्वास दवरी जे जाल्लो तो मनशांचेर आमी दवरतना. मनीस म्हणटना हर एक आयलो, हर एक मनीस, आमच्या पयले जिवन मरण पावलेले मनीस आनी आतां जिवन आसचे मनीस, कोणायचेर आमी विश्वास दवरचो न्ही. त्या जाल्यार आमी शिराप पडलेले जाता. कित्याक मनीस कांयच करूंक शकना नेंगी. मनशा वरवीं कितें जाता, पूण देवान उपयोग केल्यार मात्र तो हातेर जाता. पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता शिराप कित्याक पडटा नेंगी. बेश्टे शिराप पडना. मनशांक आमी म्हणजे जाता तितलें नेंगी ऊंच बारूंक ना. देवाच्या जाग्यार आमी कोणायकी दवरूंक ना. जावं पुरो आमी उतरांनी दवरिना जाल्यार आमच्या चिंतनांनी सयत आमी मनशांक कोणायकी ऊंच बारूंक ना. म्हळ्यार देव म्हणून चिंतूंक ना. तोच मनीस मागीर घात करता, तोच मनीस मागीर अन्याय करता, तोच मनीस मागीर वायट आदारता. देखून पळया, देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता मुखार, तसलो मनीस अरण्यांतल्या जिलकुटा सारको. तसलो मनीस, मनशांचेर विश्वास दवरलो मनीस अरण्यांतल्या जिलकुटा सारको. म्हळ्यार अरण्यांत नेंगी ती जिलकुटा आसात. म्हळ्यार जिलकुटा म्हळ्यार सुकोवन गेल्यांत झाडां. आतां पाचवी आसतना ताका सबाय आसा, पूण ती उदक नासतना वताक तापोवन ती सुकोवन गेल्या जिलकुटां जाल्यांत. बरें आयल्यारी ताचो परिणाम तो बगिना. बरें आयल्यार कितले बरें देवतावन आयल्यार कितले बरें ताच्या हातांत आसल्यार ताचो परिणाम ताका भोगूंक मेळना. कित्याक अरण्यात सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना, ते कारे भुंयचेर तो जियेता. कोणूच वस्ती करिनात खारे भुंयचेर. म्हळ्यार एका मरुभुमीत आसलेल्या भुंयचेर, एक उदक नासलेल्या भुंयचेर, तसल्या भुंयचेर एकांत जिवीत तो जियेता. मनशांचेर विश्वास दवरल्यार शिराप पडटा म्हणून देवाचे उतार सांगता. आनी तसलें जिवीत एक एकांताचें जिवीत जाता, एकसुरें जिवीत म्हणल्यार बरी जाता.
पळया मनशांचेर विश्वास दवरल्यार अशें पुरो जाता पूण देवाचेर विश्वास दवरल्यार कितें जाता मुखार आमी आयकुया जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस बागी कोण मनीस सरस्पराचेर विश्वास दवरता सरस्पराचेर पातयेता तो मनीस बागी तसलो मनीस उदकाची देगेर लायलेल्या आनी व्हाळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको तसलो मनीस कितें जावन आसा उदकाच्या तडीर आसले रूख त्या रुखा बरी जावन आसा व्हाळांत ताची पाळां गेल्यांत म्हळ्यार त्या उदकांत ताची पाळां गेल्यांत आनी तो रूख म्हळ्यार त्या रुखा बरी जावन आसा देवाचेर विश्वास दवरचो मनीस व्हाळांत आपली पाळां रोंबयलेल्या रुखा बरी म्हळ्यार जावं पुरो वारें येता वादळ येता वत येता सगळें येता पूण जाल्यार त्या रुखाक कांयच तो रूख भावना ह्या रूख तो अस्कत जायना कित्याक जायना गे म्हळ्यार ताची पाळां उदकांत रोंबल्यांत खंयसर उदक आसा थंयसर पोंदा गेल्यांत वयल्या वयर नात देखून वयल्या वयर आसल्यार तो रूख उमटोन पडटा पूण ताची पाळां उदकांत गेल्या उदकांत म्हळ्यार त्या म्हणजे त्या रितीन गुंड गेल्यांत तस प्रमाणे आमचे जिवीत देवाचेर विश्वास दवरता आसतना आमचे जिवीत पाचवे जाता आमचे जिवीत एक समृद्धी बरी जाता भायर जावं पुरो कश्ट आसूंक पुरो भायर जावं पुरो आनी कितें वायट आसूंक पुरो पूण आमचे भितर तो एक संतोश आसता आमचे भितर तो एक सर्गीचो आनंद दिसून येता पळया मुखार म्हणजे तो रूख भावना म्हणून सांगता मुखार गरमी येताना ताका भिरांत ना गरमी येता कर्कटे वत येता गरमी येता ताका कसलीच भिरांत ना ताची पानां सदांच पाचवी ताची पानां म्हळ्यार ताचे खोळे त्या रुखाचे खोळे उदकांत पाळां गेल्ल्या रुखाचे खोळे सदांच पाचवे ते भावनांत ते भावण वसनांत कित्या भावनांत गे म्हळ्यार नेंगी ताची पाळां गुंड गेल्यांत त्याच रितीन आमी देवाचेर विश्वास दवरून जियेत आसतना आमी भावनांव नेंगे हांगासर आयली हरयेकली पळया आज नेंगे कितले एक आमचे जिवीत फुलता पळया कितले एक आमचे जिवीत एक सुफोळ जालां पळया आमी नेंगे आज ही पाद्रेपण सांगले नेंगे शिकवण्यांत म्हणजे 90 उतरां बरी आसा जावं पुरो 10 एक खंयचेय सूख आसूंक पुरो या कितें एक आमकां बरें लागना जावं पुरो पूण बरी उतरां आसात गिनात ती उतरां आमी काणगे जाय कितें बरें आसा पळया तें आमी काणगे जाय कितें सत आसा पळया तें आमी काणगेत आसतना आमी आमचें जिवीत फळां बरी जाता देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता हांगासर देवाचेर विश्वास दवरतलो मनीस फळां बरीत आनी तो सदांच म्हणजे जियेता आमचो विश्वास देवाचेर आमचो विश्वास जेजूचेर आमचो विश्वास देवाच्या उतराचेर आसतना पळया आमचें जिवीत कशें एक फळां बरी जाता देखूनच आमी स्वताक आमी काळ जावचें नेंगी आमी स्वताक समर्पीत जाल्लेलीं आमी देवाचें उतार म्हणटाना सत देवाचें उतार म्हणटाना नेंगी देवाची खुशी देवाचें उतार म्हणटा आसतना थंयसर देवूच आसा देखून त्या उतराक खालतीमान घालतना आमकां नेंगे समाधान मेळटा शांती मेळटा आमचें जिवीत फळां बरी जाता आमचें जिवीत आमी पयलें चिंतल्यार नेंगी देवाचें उतर आयकोवच्या पयलें आमचें जिवीत कशें आशिल्लें आमकां देवाची वळख नातली पेल्याची वळख नातली आमी कोण म्हूण आमकां कळीत नातलें आमचो विरोधी कोण म्हूण कळीत नातलें आज आमी आयकलां नेंगी विरोधी तोय आमचे भशेन चिंता म्हणून नेंगी आमकां कशें नाश करचें म्हणून चिंता आमकां कळीत नातलें पूण आतां हें सगळें आमकां कळीत जालां देखून पळया हांगासर सांगता देवाचें उतर आमचें जिवीत फळां बरी जाता केदाला देवाच्या उतराचेर आमी विश्वास दवरता आसतना देखून मनीस म्हळ्यार नेंगी आतां आमी आयकलें शिराप पडलेलो जावं म्हणून सांगता देखून आमी हांगासर आसली कोणूच मनशांचेर विश्वास दवरूंक ना आमी दवरूंक नजो पळया देवाचें उतार सांगता मोनियो बूक अवस्वर 3 वोळ 5 आनी 6 Proverbs chapter 3 verse 5 and 6 सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर तुजे बुद्वंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका आमच्याच बुद्वंतकायेचेर आमी पातयेनी दवरचे न्ही सगळ्या आमच्या काळजान सगळ्या आमच्या मनान आमी सरस्पराचेर विश्वास आमी दवरी जाय कित्याक म्हळ्यार विश्वास दवरूंक तो योग्य नेंगी तो म्हळ्यार त्या रितीन तो आसा हजार आसा तो
सगळ्या तुझ्या काळजान आमच्या बुदवंतकायेचेर आमी विश्वास दवरचो न्ही. आज आमकां बुदवंतकाय जायती आसूंक पुरो, म्हणजे संवसारी जाणवाय जायती आसूंक पुरो, संवसारी शिकाप जायते आसूंक पुरो, पूण ताचेर आमी विश्वास दवरचो न्ही. आज त्याच बुदवंतकाये वरवीं संवसारांत जायते वायट वाडलां आनी सडलां, पूण देवाचेर विश्वास दवरलेल्यांक पळया बरेंपण जोडची वाट. देखून आमच्याच बुदवंतकायेचेर आमी विश्वास दवरचो न्ही. आमी कितलेय बुदवंत जावं पुरो, पूण देवा मुखार येता आसतना न्ही देवाक आमी पळयता आसतना तो कितलो अगाध. पळया आकाश आमकां दिसता, आकाश आमच्या दोळ्यांनी आमी पळयता, पूण तो कितलो पयस आसा या कितलो तो उंच आसा म्हणून आमकां कळीत ना. आतां सूर्य आसा न्ही, तो सूर्य दीस आनी रात पेटोवन आसा, म्हणजे त्या रितीन तो पेटोवन आसा, उजवाड दिवन आसा सगळ्या संवसाराक. पूण पळया तो सूर्य कसो आसा म्हणून थंयसर लागीं वचोंक मनशाक जायना. कितली जाणवाय मनशाक आसूंक पुरो, पूण पळया देवाची सकत ती वर्ती जावन आसा. देखून तुज्याच बुदवंतकायेचेर म्हज्याच बुदवंतकायेचेर हांवें पातयेवचें न्ही. कित्याक म्हळ्यार आमची बुदवंतकाय आमकां जैत दिना. पळया देवाचे अवतार कशें सांगता, आमची बुदवंतकाय आमचे भोळ आमची सकत पुरा नेंगी ती व्यर्थ जावन वता. देखूनच पळया थोडे राय आसले न्ही, अलेक्झांडर म्हणलो राय, तो न्ही सांगता मरतना म्हजे हात पेटेर सोडून दवरा. कित्याक म्हळ्यार हांव येदो व्हडलो राय जावन आसल्यार, हांव इतली व्हडली जाणवा इतले व्हडले बळ आसले जाल्यार आज सगळे हांव सोडून वेता म्हणून. पळया आमची बुदवंतकाय आमकां जैत दिना. बगार देवाचेर दवरलो विश्वास मात्र आमकां जैत जोडून दिता. देवान आमकां सांगलां हांव तुका सांडिना, हांव तुका सोडिना म्हूण सांगलां. नितीवंत मनीस केन्नाच बुकेन पडलेलो पळोवंक ना म्हणून दावीद राय सांगता. पळया कीर्तन 30:7 आनी वोळ 20:5. साम 37:25. हांव तरणाटो आसलो, आतां म्हातारो जाला, पूण नितीवंत मनशाक देवान सांडलेलो वा ताच्या भुरग्यांक भीक मागोंक पडलेलें हांवें केदीच पळोवंक ना. पळया नितीवंत मनशाक देवान सांडलेलो, ताच्या भुरग्यांक भीक मागोंक पडलेलें हांवें केदीच पळोवंक ना. पळया कितले एक वर्ते बरें उतार. पळया देवान नितीवंत मनशाक सांडलेलो पळोवंक ना म्हणून तो सांगता. नितीवंत मनशाक हेर मनशांक सांडला जावं पुरो, पूण नितीवंत मनशाक देवान सांडलेलो ताच्या भुरग्यांक भीक मागोंक पडलेलें हांवें पळोवंक ना. पळया आज आमकां न्ही भीक मागोवंक पडटा जाल्यार कित्याक पडटा, या आमकां रिणांत आमी उरता जाल्यार कित्याक उरता. पळया नितीवंतपणान आमी जियेत आसतना देव आमकां खंडीत भायर काडटा, खंडीत आमकां निवारूंक शकता, खंडीत आमचो बरो फुडार आमकां दिवंक शकता, खंडीत आमचें भविश्य कितें आसा तें बरें करूंक शकता. नितीवंत मनशाक देवान सांडलेलो हांवें पळोवंक ना, ताच्या भुरग्यांक भीक मागोवंक पडलेलें हांवें पळोवंक ना. न्ही पळया आमी कितले एक संतोशान आसा हांगासर. जेजूक वळखल्या कोणाकच ताणें भीक मागोवंक दिवंक ना, म्हणजे त्या रितीन ताणें सांबाळला. हर एका गरजांत जावं पुरो खाण जेवण, जावं पुरो नेसान, जावं पुरो पिवण, हर एका रितीन जावं पुरो हर एका रितीन ताणें आदार दिला. नितीवंत मनशांक ताचो आदार सदांच आसा. देखून नितीवंत मनशांक देव केन्नाय सांडिना. पळया देवाचे उतार कशें सांगता. नितीवंत मनीस म्हणटना न्ही जेजूक सत मांडलेलो नितीवंत. नितीवंत म्हळ्यार आमी जेजूक सांडून जियेल्यार आमी नितीवंत न्ही. सकाळीं सांगलें न्ही क्रिस्त जेजू थंय बरें आदार न जियेतालो. संवसारांत आसलो सगळो लोक न्ही, क्रिस्त जेजू थंय बरें आदार न कोण जियेता पळया तो नितीवंत जावन आसा. आनी तसल्या मनशांक देव केन्नाय सांडिना. तसल्यांक देव केन्नाय ताचो आदार तो दिवनूच आसता. पळया हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रांत देवान बसयलां, हांव तुका सांडचो ना, हांव तुका सोडचो ना म्हणून ताणें सांगलां. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 13 वोळ 5 आनी 6. Hebrews chapter 13 verse 5 and 6. दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं. दुडवाची आशा म्हणजे दुडवा खातीरच जियोवचें तुमकां एक तें प्रेरण जायना जावं. तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दोशी जावंक शिका. तुमचे लागीं कितें आसा, तुमचे लागीं कितें आसूंक पुरो तातूंत दोशी जावंक शिका. देवानच म्हळां
हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोड घालचो ना. हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया, सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार, कोणाकच हांव भियेवचो ना. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत? सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार. पळया, देवच म्हजो कुमोगदार. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत? मनीस कांयच करूंक शकना. देखून पळया, दुडवाची आशा तुमच्या जिणेक प्रेरण जावचें नाका. बगार देवच आमचो कुमोगदार. सर आमच्या गरजांनी तो आमकां उदारपणी पावता. ताणें म्हळां, हांव सांडिना, हांव सोडिना. हांगासर आमी येता नेंगी आमी सगळी कंत कितें आसा पळया, सगळी त्या जेजूचेर आमी सोडी जाय. आमी निश्चिंत जावन म्हळ्यार आमचें काम कितें आसा तें आमी म्हणजे ताका मांडवाचेर तीन करी जाय. जाल्यार खंडीत तो आमकां सांडिना. ताणें सांगलां, हांव तुका सांडिना, हांव तुका सोडिना. जावं पुरो तूं पथकांत पडलाय, जावं पुरो तूं वायटांत आसाय, तुजें मोहन बदलून तूं ताचे लागीं ये, तो तुका सांडिना. कितेंय तें वायट जावं दी, तूं कसोय आसूंक पुरो, पूण तुजें मोहन, तुजें काळीज नितळ कर आनी ताका उलो मार आनी ताका लागीं सर आनी तो तुका केन्नाय सांडिना. वेचीक पुताक नेंगी तो पाटी आयिल्ल्या वेळार देवान ताका म्हणजे त्या बापायन ताका वेंगून घेतलें, सांडूंक ना. त्याच रितीन आमचो देव कितलो दयाळ म्हळ्यार तो, कितलो उदार म्हळ्यार, कितलो बरो म्हळ्यार आमकां तें सांगूंक साध्य ना. देखून ताका लागीं सरतल्यांक तो सांडिना, ताका उलो मारतल्यांक तो केन्नाय सांडिना. तोच आमचो कुमोगदार, हर एक आमच्या गरजांनी कुमोगदार. पळया, तो जावन आसा दार. जावं पुरो आमकां दार आमी धर्माचे दार आमी बंद करन ह्या क्रिस्ताक आमी स्विकार करतना, हो धर्म, ही जात, हे पुरो आमी हाका पुरो आमी चड लक्ष दिनातलेल्या वेळार त्या क्रिस्ताक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून जियेत आसतना तोच आमचो कुमोगदार जावन आमच्या सांगाता तो रावता. म्हणजे धर्म संवसारांत मात्र, पूण देव आमकां सदांकाळ. पळया, देवाचें उतार आमकां सांगता, तोच आमचो कुमोगदार जावन आसा. देवान आमकां सांगलां, म्हजे थंय तुजो संतोश सोदू, तुजे काळीज अत्रेकता तें हांव तुका दितलो. पळया, कीर्तन 30:7 आनी वोळ 4 आनी 5. साम 37 वर्स 4 and 5. सर्वेस प्रतें तुजो संतोष सोद, तुजे काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो. सर्वेस परतय तुजो संतोष सोदू. आनी कोणाय थंय आमी संतोष सोदचे न्ही नेंगी. हांगासर आयलेल्या वेळार आमी सरस परतय वर्त संतोष सोदी जाय. ताचे उतार आयकोंक नेंगी आमी वर्त संतोष पावो जाय. स्तुती करतना वर्त संतोष पावो जाय. हांगासर खंयचे एक भक्तीचे कार्य जाता आसतना वर्त संतोष सोदू म्हणून देवाचे उतार सांगता, सरस परतय संतोष सोदू. आनी कोणाय थंय न्ही. तुजे काळीज कितें अत्रेकता, या कितें तुका जाय तें सगळें तो तुका फावो करता. पूण आमी पळोवचें कितें नेंगी केवळ संवसारांत मात्र आमकां जाय जाल्लें मात्र आमी सोदता, पूण तो आनीक बऱ्यांतलें बरें दिवंक आशेता. म्हळ्यार तो खंयसर आसा थंयसर आमकां व्हरूंक आशेता. पळया, ताचे लागीं संतोष सोदता आसतना तो सगळें आमकां दिता म्हणून ताणें सांगलां. देखून ताचे लागीं आमी संतोशान येता आसतना, धांवून येता आसतना नेंगी जायती जाणांनी हांगासर धांवून येता आसतना, विणवणेच्या मागण्यांक पुरो येता आसतना, सरस परतय संतोष सोदता आसतना तो सर गरजांनी पावता. जावं पुरो नेंगी थोडी विघ्नां अवघडा पुरे आमी आयकता, रस्ते अवघड जाले, थंयसर असलें वायट जालें, पूण आमकां ह्या सर वायटांतले तो निवारता, विघ्नांतले तो निवारता. ताचे लागीं आमी संतोष सोदता आसतना देखून पळया, आज देवाचे उतार आमकां सांगता, घोड्यांचे बळ न्ही, घोडे पुरा नेंगी सावलो घोड्यार बसून वेतलो, तसो घोडो सकला पडलो, मोडून पडलो म्हणजे तो सकला पडलो. त्या जाला पळया, देवान ताका ताची दया लाभयली आनी ताका कळीत केलें, तूं ह्या घोड्याच्या बोलान जिये नाका म्हणून. पळया, कीर्तन 20 आनी वोळ 7. साम 20:7. थोडे रथा वरवीं आनीक थोडे घोड्या वरवीं बळवंत, पूण आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवा वरवीं बळवंत. आमी कोणा वरवीं बळवंत? पळया, आमी त्या सरस्पराच्या नांवा वरवीं, त्या नांवा वरवीं बळवंत. थोडे जाण जावं पुरो आजुनी त्या घोड्या वरवीं बळवंत जावं पुरो, थोडे जाण जावं पुरो पयश्या वरवीं बळवंत, थोडे जाण जावं पुरो अधिकार आसा देखून ते बळवंत.
पूण आमी सरस्पराच्या नांवा वरवीं बळवंत. कित्याक ताचें नांव आमकां केन्नाय नास जावंक सोडिना, ताचें नांव आमकां केन्नाय सलोवंक सोडिना. बगार आमकां हर एक कश्टांतलें निवारता. पळया त्या नांवा वरवीं आमी कितले आज बळवंत आमी जाल्या, कितले आमी एक धैर्यादीक आमी जाल्या, कितले आमी एक आज सुफळ जाल्या. पळया ताच्या नांवा वरवीं. हांगासर नेंगी कांतारा पुरा कितली बरी कांतारा, कन्नडा कांतारा नेंगी बऱ्यांतली बरी आयकत आसतना त्या नांवा वरवीं आमी कितले बळवंत, त्या जेजू क्रिस्तांत कितें पुरो आसा, कितले पुरा तयार आसा, सगळें आमकां कळीत जाता. त्या नांवा वरवीं आमी कितले बरेपण जोडून आसा. पळया गोडे पुरा ते मोडून पडटात नेंगी ते कंतार आसा नेंगी, म्हणजे घटमट म्हजी बॉडी, म्हजो डियर डॅडी आनी कितें पुरो आसा ते पुरो वेता म्हणून नेंगी. पूण सरस्पराचें नांव मात्र सदांकाळ उरता. त्या नांवाचेर विश्वास दवरल्यार आमी सदांकाळ जियेता. पळया देवाचें नांव बलिश्ट बुरूज जावन आसा. मोनियो बूक अवस्वर 18 आनी वोळ 10. Proverbs chapter 18 verse 10. सर्वेस्पराचें नांव बलिश्ट बुरूज, नितीवंत ताचेशी धांवता आनी सुरक्षीत आसता. देवाचें नांव बलिश्ट बुरूज, नितीवंत मनीस ताचे धांवता आनी सुरक्षीत आसता. सुरक्षीत बस सुरक्षीत न्ही आनी खंयचें नांव सुरक्षीत ना. बगार कोण सरस्पराचें नांव आसा धांवून येता, नितीवंत धांवून येता आनी तो सुरक्षीत आसता. म्हळ्यार हर एका वेळार सुरक्षीत, हर एका संदर्भार सुरक्षीत. देखून ताच्या नांवा सरशी कोण धांवून येता आनी आसरो घेता तो सुरक्षीत. पळया ताचें नांव आमकां एक आसरो जावन आसा, बळ जावन आसा. जावं पुरो आमच्या कुडीच्या दोलांक देव दिसना नेंगी. थोडे जाण म्हणूंक पुरो तुमी रितेरेक वेतात की आमी रितेरेक वचना आसतना पळय आमकां कितलें बरेंपण आसा, आमचे लागीं केदें व्हडलें घर आसा पळय, केदें व्हडली गाडी आसा पळय, अशें म्हणूंक पुरो. पूण हांगासर आयल्यार आमकां एक रक्षण आसा, आत्म्याचें रक्षण आसा. आज व्हडली कंत कितें गे म्हळ्यार मनशाक नेंगी. मनीस चिंता सगळें बरें आसा, तो एकलो ग्रेस्त पिसो सांगता नेंगी हांवें कोठारां म्हजी वडकण बांदता, सगळें माळो म्हजो जायतो वाडोवन आसा. ताच्या ग्रेस्तकाचेर पातयेवन आसा. पूण देवान ताका सांगलें अत्त पिश्या म्हणून सांगलें. आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो फाटी विसारचो आसा, तूं मोरचो आसाय, तुज्या कुडींतलो प्राण वेसो आसा, तूं खंय वेताय, तुका कळीत आसा हांगी. पळया ताका कळीत ना तो खंय वेता म्हणून. देखून आज पळया त्या देवाचेर विश्वास दवरचें म्हळ्यार मरणाचो पास सयत तो आमकां सुकयता. म्हणजे मरण केदालाय केन्ना म्हण आमकां कळीत ना, पूण येवंक पुरो. पूण त्या वेळार आमी मरण पावल्यार त्या सोम्या सांगात आमी आसतले. त्या खातीर आमी तसो आसरो आमी सोदी जाय. त्या वरवीं ते बलिश्ट बुरूज जावन आसा. देवसार आमकां नाडूंक येता आसतना, देवसार आमकां वायट करूंक येता आसतना रक्षण दिवंक देवाचें नांव बलिश्ट बुरूज जावन आसा. जावं पुरो थोडे जागे आसूं पुरो नेंगी अपघात वळया म्हणून आसूंक पुरो जायते जागे आसात. पूण त्या सर जाग्यान वेताना नेंगी आमी देवाच्या आश्र्यांत आसतना आमी सुरक्षीत, नाजाल्यार सांगूंक जायना. त्या देवाचेर विश्वास दवरल्यार आमी केन्नाय सुरक्षीत. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता देवाचें नांव बलिश्ट बुरूज म्हणटा आसतना ते जेजूचें नांवूय बलिश्ट बुरूज. जेजूचें नांव कांय उणें न्ही. धर्मदूतांचे कृत्यां अवस्वर 4 आनी वोळ 12. Acts chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां चडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत, सगळ्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. खंयच्याय मनशाक सोडवून दिवंक शकता तसलें नांव दिल्लें ना. आज वर्तें नांव जेजूचें नांव जावन आसा. सर नांवा प्रास वर्तें नांव, तें नांव सोडयता. तें नांव जावन आसा सोडोवचें नांव. आज पळया हांगासर तें नांव परगट जाल्ल्या वरवीं तें नांव खंयसर परगट जाता, थंयसर सुटका मेळटा, सोडवण मेळटा. सगळ्या संवसाराक जावं पुरो सर्गार सरस्पर आसा, पूण ह्या संवसाराक सोडवण दिवंक एकच नांव जेजूचें नांव. हर एका मनशाक जावं पुरो तो खंयच्याय भाशेचो मनीस जावं पुरो, खंयच्याय देशांतलो मनीस जावं पुरो, खंयच्याय धर्मांतलो मनीस जावं पुरो,
खंयच्याय पंगडांतलो मनीस जावंक पुरो पूण जेजूचें नांव एकच नांव आसा सोडवणे खातीर सुडका दिवच्या खातीर सोडवण म्हळ्यार केवळ सर्गीचें राज मात्र न्ही पातकां तावन सोडोवंक म्हणजे समाधान ना जाल्यार समाधान जोडून दिवंक आनी धैर्य ना जाल्यार धैर्य जोडून दिवंक आनी कितें जाय सगळें जोडून दिवंक एकच नांव जेजूचें नांव जावन आसा वर्तें नांव पळया देवाचें उतर आमकां सांगता आमकांय देवाड्याक महिमेचो मुकूट आमचे वयर दवरला आमी एक सामान्य न्ही हांगासर आसां जावं पुरो आमी पळयत आसतना एक सामान्य मनशा बरी दिसोंक पुरो वो हाचे वयर कितें जायत ओगी परच्या शिकवण्यांत ब्रदर विजयन सांगलें न्ही तुज्या कुशीन बसला ह्या कुशीन एकलो बसला त्या कुशीन एकलो बसला जावं पुरो तो मुख्यमंत्री जावं पुरो कळीत ना म्हणून न्ही आमकां कळीत आसा गी लागसार आसलो आनी थोडी वर्सां जाल्यार आमी कितें जावंक पुरो म्हणून खंय पावोंक पुरो म्हणून न्ही आमकां कळीत ना आमकां कळीत असो जायना तें कित्याक म्हळ्यार जावं पुरो तो देवाचेर विश्वास दवरून दवरून मुखार वचोंक पुरो आमकां कळीत ना कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतार कितें सांगता पळया महिमेचो मुकूट देवान आमच्या हर एकल्याच्या वयर दवरला केवळ थोड्यांचेर मात्र न्ही हें कोणाक कळीत जाता गे म्हळ्यार जेजूक वळखल्ल्यांक मात्र कळीत जाता म्हजे वयर एक महिमेचो मुकूट आसा म्हजे वयर एक देवान एक वर्तो मानाचो मुकूट दवरला पळया किर्तन 8 आनी वोळ 5 Psalm 8:5 तरी पूण तुवें ताका देवदूतां प्रास इल्लो ल्हान केलाय देवदूता प्रास इल्लोसो आमकां म्हणजे मनशांक ल्हान केला महिमेचो आनी मानाचो मुकूट ताचेर घालाय देवदूतांचेर महिमेचो मुकूट ना बगार मनशांचेर महिमेचो आनी मानाचो मुकूट घालाय पळया देवदूतां प्रास इल्लोसो आमकां ल्हान करून रचला म्हळ्यार आमकां ल्हान केला म्हळ्यार ल्हान म्हळ्यार कितें आमी ही रक्त मांसाची कूड देवान आमकां दिल्या पूण देवदूत कशे आसात न्ही ते आत्म्या रुपार आसात देवदूतांक म्हणजे कांयच तांकां भूक ना ताण ना या तांकां कुडीच्यो गरजो आमचे बरी नात पूण आमकां कुडीच्यो गरजो आसात आमकां ताण लागता भूक लागता न्ही हे सकड आसा कित्याक आमकां देवदूतां प्रास इल्लोसो ल्हान केला तरी पूण देवाचो उतार सांगता महिमेचो आनी मानाचो मुकूट ताणें आमचेर दवरला आज आमकां एक महिमा मान आमकां आसा देवाच्या दिश्टीन एक आमी मोळादीक आमी जावन आसा केन्नाय आमी आमकांच सकला घालून उलोवचें न्ही केन्नाय आमकांच आमी नेंगी कंत बेजारायत आसतना आमी वेस्ट म्हणून चिंतचें न्ही हे आमचें कितें बरेंपण आमकां जायनातल्या वेळार आमी व्यर्थ म्हणून आमकांच आमी चिंतून आमी निराश जावचें न्ही करगोवचें न्ही कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतार आमकां सांगता महिमेचो आनी मानाचो मुकूट देवान आमचेर घाला पळया कितलें वर्तें देवान आमकां एक मोळ दिला आज हे मोळ कळीत नासतना जायते जण जीवघात करतात जायते जण नेंगी भरवसोत तांकां ना जाला पूण देवाचें उतार आयकतले आमकां देवाचें उतार भरोसो जोडून दिता आमी महिमेचो मानाचो मुकूट जोडलेले आमी जावन आसा मनशांच्या दिश्टीन न्ही देवाच्या दिश्टीन देव पळयत आसतना आमकां ताचो भुरगो म्हणून आमकां लेखता म्हजो मोगासो म्हणून म्हाका लेखता देखून पळया कितले आमी एक मोळादीक देवाच्या दिश्टीन मात्र न्ही देवान आमच्या बऱ्या फुडारा खातीर येवजण्यो केल्यात आज सकाळी आयकलें न्ही देव आमच्या विशयान चिंता पळया जेरेमिया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 20:9 आनी वोळ 11 जेरेमिया चॅप्टर 29:11 वय तुमचे पासत म्हज्या मनान कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा तुमच्या पासत म्हणटाना हांगासर आसल्या हर एकल्या पासत आमच्या हर एकल्या पासत देवाच्या मनांत येवजण्यो आसात म्हणून देव जाणा तुमच्या हिता पासत न्हय तुमचे केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो तुमच्या हिता पासत न्हय तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो आमच्या हिता पासत म्हळ्यार आमच्या बऱ्यापणा पासत आमच्या बऱ्या फुडारा पासत केल्ल्यो येवजण्यो न्हय आमच्या केस्ते पासत आमी चिंतचे न्ही वो कश्ट आयिल्ल्या वेळार वो देवान म्हाका सोडला ना देव कोणाकच सोडिना मरण पावलेल्या मनशाक मात्र सांगीत देवान ताका सोडला म्हणून पूण जिवंत आसल्यार कोणेच सांगूंक जायना देवान म्हाका सोडला म्हणून ताच्या मनांत आमचे खातीर येवजण्यो आसात बरवशान भरलेलो फुडार आमकां दिवचे खातीर पळया ताचे उतार आयकतल्यांक येवजण्यो तो हंता हंता प्रमाणे जारी करता आमी कितले त्या देवाच्या उतराक खाळ जाता कितले आमी जेजूक आमी नेंगी
वळखून लागीं सरता तितले आमच्या जिणेंत ताची येवजण्यो जारी जातात. पळया देव नेंगे कितलो एक बरो आमच्या विशयान चिंतचो, आमच्या विशयान जाणा आसलो, आमच्या बऱ्या फुडारा खातीर, आमचें बरें जिवीत जावं पुरो आमकां आज मात्र दिसता नेंगे आज मात्र दिसता, पूण फाल्यांचो दीस आमकां दिसना, परवाचो दीस दिसना, म्हणजे आमच्या मुखार कितें जातलें म्हण आमकां कळीत ना. पूण देवाक मुखलें सगळें दिसता. पळया कितले एक बरें येवजण ताणें आमच्या खातीर केल्यात. केवळ आमकां रसल्या उपरांत न्ही, रसच्या पयलेंच, संवसाराक धाडच्या पयलेंच. पळया एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 4. एफेसियन चॅप्टर 1:4. ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विसल्यान. ताचे समोर आमी भाग्यवंत जायचे, कथावीण जायचे म्हणून संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विसलां. म्हळ्यार संवसार रसच्या पयलेंच. पळया आमी कितेंय नेंगी आतां काम केल्या मागीर आमी चिंताव, पूण देव तसो न्ही. सगळें रसच्या पयलेंच, संवसार रसच्या पयलेंच जेजू क्रिस्तांतय ताणें आमकां विसलां. जावं पुरो आमी कुडींत नातिल्ल्या जावं पुरो, पूण आत्म्यांत आमी आशिल्ल्या, आत्म्यांत आमी त्या जेजू सांगात आमी आशिल्ल्या. संवसाराचे स्थापणे आदींच पळया जावं पुरो आमी चिंता आतां हांव जल्मून इतलीं वर्सां जालीं ह्या संवसारांत, पूण पळया ही कूड जल्मून इतलीं वर्सां जालीं तितलेंच, पूण आमी त्या क्रिस्त सांगाता संवसाराचे स्थापणे आदींच आमी आशिल्ल्या. आमकां देवान पयलेंच विसरलें. वर्ते येवजण ताणें आमच्या खातीर केलां. पूण जावं पुरो सुकण्यांक, मनजातींक, जीवदालींक आनी कितें पुरो जिव्यो आसात पळया त्यो खाली जिव्यो मात्र, पूण आमी जिव्यो न्हय, आमी देवाची येवजणांत आशिल्लीं, देवाच्या सारक्याची. देखूनच पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता संवसाराचे स्थापणे आदींच ताणें आमकां विसलां. पूण आमच्या जिणेंत घडची घडिता पळोवन या कितेंय घडता जाल्यार सगळें बऱ्या घडता. जेजूचो मोग करतल्यांक, देवाचो मोग करतल्यांक सगळें बऱ्या घडता. संवसारांत आसल्या हर एका मनशाक म्हूण सांगूंक जायना, पूण जेजूचो मोग करतल्यांक, देवाचो मोग करतल्यांक सगळें तांच्या बऱ्याक घडता, न्हय वायटाक, न्हय नासकरी जे म्हणून. नेंगी आतां दाखल्या खातीर सांगचें जाल्यार जोना प्रवादी आसलो नेंगी पोरण्या सोल्ल्यांत, ताका देवान माश्यान गिलीशें केलें, म्हणजे ताका नासकरी जे म्हणून गी, ताका नासकरी जे म्हणून न्हय, बगार तो देवा तावन सुकोवन पयस वेतलो. त्या देखून त्या मासल्यान ताका गिल्लें, त्या वरवीं तो देवाक वळखोंक पावलो, परत्यान देवाची खुशी करूंक शकलो. त्या वरवीं आज तसो मोग करतल्यांक सर संगती देव बऱ्याक पडसो करता. आमचे जिवीत एक नेंगी सांगता नेंगी आमी क्रिस्त असो एक उजवाड जावन जियेशें करता. पळया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 आनी वळू 20 आनी 8. रोमन्स चॅप्टर 8:28. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्या शेवटाक सरी जावंक आपोवणें दिलां तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करता म्हूण आमी जाणाव. आपणाचो मोग करतल्यांक सगळ्यांक म्हणून सांगोना, आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे देवाचो मोग करतल्यांक आनी ताचे कुशे प्रमाणे आपयलेल्यांक सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करता म्हणून तुमी जाणात. देखून सर संगती आमच्या जिणेंत बऱ्याक पडशें देव करता. कितेंय एक वायट आमच्या दिश्टीन जावं पुरो वायट जालें, आमच्या दिश्टीन जावं पुरो कश्ट, पूण देवाच्या दिश्टीन देव बऱ्याक पडसो करता. देखून आज तसो मोग करतल्यांक मात्र हे कळटा. तसो मोग करिनातल्यांक हे समजना. तसो मोग करिनातल्या सांगतात देवसू ना म्हणून सांगतात, पूण तसो मोग करतल्यांक सर संगती कितेंय घडटा, कितेंय घडलां तें सगळें बऱ्याक घडलां. नेंगी तरबेती म्हण येत, देव आमकां तरबेती दिता, देव आमकां ट्रेनिंग दिता, म्हणजे आमी ताका आनीक चड मानवून जिवच्या रितीन. जावं पुरो आमी खंयी सुकता ते सुखीतान आमी भायर येवन आनीकी चड ताका मानवाचे म्हणल्या खातीर तो तरबेती दिता. कशें पळया जायते तरबेती ह्या संवसारांत आसात. जावं पुरो एकलो मिलिटरी घर जावंक नेंगी ताका तरबेती आसा, जावं पुरो एकलो पुलीस जावंक ताका तरबेती आसा, शिस्त आसा. त्याच रितीन देव आमकां तसो मोग करतल्यांक सर संगती बऱ्याक पडसो करता.
पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी कशे त्या जेजूच्या एकवटांत आसा न्हय आमी म्हणजे आमी देवाचे उतार आयकूंक येता देखून न्हय बगार जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत आमी जियेता देखून जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत आमी आसा जाल्यार आमी देवाची भुरगीं जेजू क्रिस्त एकवटांत ना जाल्यार आमी देवाची भुरगीं न्हय पळया गळदकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 वोळ 20 आनी 6 Galatians chapter 3 verse 26 निजायकी तुमी सुमेस्त बाबात मारिफात जेजू क्रिस्ताचे एकवटान देवाची भुरगीं तुमी समेस्त भावार्थ मारिपात म्हणजे भावार्थ जेजूचेर दवरल्या वरवीं त्या वरवीं तुमी देवाची भुरगीं जेजू क्रिस्त एकवटान त्या वरवीं आमी आसा न्हय आमी हांगासर येता देखून न्हय बगार जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं आमी देवाची भुरगीं म्हणटना जावं पुरो नेंगी कुडींत आमी हांगासर जावं पुरो ल्हान भुरगीं आसूंक पुरो व्हडा आसूंक पुरो प्राय आसूंक पुरो सगळीं आसूंक पुरो पूण भावार्थ जेजूचेर आसतना आमी सगळीं देवाची भुरगीं भावार्थ चड गरजेचो कित्याक म्हळ्यार त्या भावार्था वरवींच सगळें नेंगी जाता आज भावार्थ ना जाल्यार म्हणजे आतां चिंतया आतां हांगासर फॅनां घुंवतात नेंगी लायट बरो पेटता तो कनेक्शन ना जाल्यार ते काम करता गी फॅनां घुवंक शकतात गी लायट पेटोवंक शकता गी कंडी सकना देखून ते कनेक्शन आसा त्या इलेक्ट्रिसिटी सवे इलेक्ट्रिसिटी न्हय इलेक्ट्रिसिटी देखून पळया ते कनेक्शन असल्यार मात्र नेंगी ते दिवे पुरा काम करूंक शकतात त्याच प्रमाणे पळया आमचो भावार्थ जेजूचेर आसलेल्या वरवीं मात्र आमी देवाची भुरगीं हांगासर आयल्यार मात्र पावना बघा जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं ताचे उतार सत मांडलेल्या वरवीं तो जेजूस आमचो समी म्हूण स्विकार केल्ल्या वरवीं ताचे भायर दुसरे कोणूच आमकां देव नात म्हणून आमी खरो भावार्थ दवरलेल्या वरवीं पळया देवाचे उतार आमकां सांगता थोडे फावटी वारे वादळ येता नेंगे जेजू आमच्या सांगात आसल्यार जेजू आमच्या सांगात आसा जाल्यार वारे वादळ येता संवसारांत आसतना ही कूड आसता पर्यंत नेंगी आतां थोडे जाण म्हणूंक पुरो हांव रितीरेक येता देवाचे उतार आयकता पूण हे कश्ट कित्याक येतात ही सलवणी कित्याक येता म्हळ्यार ही संवसारांत आसतना येवंक शकता जावं पुरो कारण जायते आसूंक पुरो पूण आमचो भावार्थ आमी सांडसोवणी जेजूक आमी उठयचे जेजू न्हिदला जाल्यार नेंगी आमी न्हिदल्यार व्हडना पूण जेजू न्हिदोंक नजो नेंगी जेजू न्हिदलो जाल्यार आमची दोळ बुडता जेजू न्हिदलो जाल्यार नेंगी आमी नाश जाता पळया जेजू न्हिदना न्हिदल्या बरी एक्टींग करता नेंगी एमोसाचे वाटेर जेजून एक्टींग केलें हे कितें उलयतात पळया कितें सांगतात पळया मागीर निमाणें सांगलें तांकां नेंगी हांवूच तो म्हणून पयलें सांगोना देखून पळया देवाचे उतार कितें सांगता जेजू दोनी आसा शिस सगळे आसात माते वसो वांजेल अवस्वर 8 वोळ 20 आनी 3 तावण 20 आनी 6 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 23 to 26 उपरांत जेजू दोनीर चडलो ताचे शिशी ताचे सांगाता गेले जेजू दोनीर चडलो आनी शिशी ताचे सांगाता गेले अशें आसता सरोवरांत एकाच जणे एक व्हड वादळ उठलें अशें आसता सरोवरांत म्हळ्यार दर्यांत एकाच जणे व्हड वादळ उठलें ल्हान वादळ न्ही व्हडलें वादळ उठलें म्हळ्यार दर्यो एकच फावटी उसांबळ जालो वारें वादळ उठलें दोनी वयर सयत लारां मारूंक लागली दोनी वयर म्हळ्यार दोनी वयर ताण भितर उदक येवंक लागले लारां मारूंक लागलीं पूण जेजू न्हीद काडटलो जेजू न्हीद काडटलो पळया जेजू दोनी आसा नेंगी दोनी आसा जाल्यार वारें वादळ सगळें आसा जाल्यार जेजू न्हीद काडनासा कित्याक म्हळ्यार जेजू नेंगी तो कुडींत आसा देव जाल्यार पळया कितलो एक नेंगी तो मनशा सैंबान तो आसा देखून तो न्हीद काडनासा जेजूक न्हीद पडल्या वारें वादळ येवन आसा म्हळ्यार ताका गाढ न्हीद पडल्या कित्याक म्हळ्यार जावं पुरो ताका न्हीद पडल्या म्हणून सांगता देव न्हिदता गे देव केन्नाय न्हिदना देवाचे सांगता देव केन्नाय न्हिदना देव न्हिदला म्हणटा जाल्यार हांगासर नेंगी शिसांची परिक्षा करच्या खातीर शिसांचो विश्वास कितलो आसा शिस म्हाका कितले सत मानतात म्हणून पळोवच्या खातीर जेजू न्हिदला म्हणून सांगता मुखार तवळ ताचे शिस ताचे सरशी वचून ताका जागोवन म्हणाले शिसांक कळीत आसा वो ओडलो आजापां करता देखून हाचे सरशी वचोन सांगा लागले
सोम्या आमकां बचाव कर, सोम्या आमकां बचाव कर, आमी बुडतांव. आमी बुडतांव. जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले बिजूड कित्याक? तुमी इतले बिजूड कित्याक? म्हाका पळया, हांव बरें न्हिदोन आसा. तुमी इतले बिजूड कित्याक? इतले तुमी कळवळटात कित्याक? इतले तुमी नेंगी मरण म्हणटाना न्ही, मरता म्हणटाना मनीस नेंगी कितले कळवळटा, कितले भियेता. मरोंक कोणाकी नाका, सर्गाक वचून सगळ्यांक जाय नेंगी, मरोंक कोणाकी नाका. पूण हांगासर पळया, हे भियेतात. मरण दोळ्या मुखार आसा, वारे वादळ येवन आसा, आनी सोम्या आमकां बचाव कर, आमी बुडतांव. तूं न्हिदोन आसा एगी, निस्स वेळ न्ही नेंगी. आतां 3 वरां म्हणटाना नेंगी जायत्यांक 3 वरां म्हणटाना म्हणजे तो वेळ नेंगी जेजून प्राण केल्लो वेळ म्हणून सांगतात नेंगी. कुर्सार प्राण केल्लो वेळ म्हणून नेंगी. पळय हांगासर जेजूक ते उठयतात आनी जेजू उठोवन नेंगी सांगता, बिजूड कित्याक? तुमी भियेतात कित्याक? म्हजेर विश्वास दवरा. कित्याक म्हळ्यार तोस्सू नेंगी ताका सकत आसा, ताका बळ आसा. तो जावं पुरो मनशा सायंबार आसा जाल्यार ताचें बळ कांय उणें जावना, ताची सकत कांय उणें जावना. बगार ताचें बळ सदांच तें आसा. देखून बिजूड कित्याक म्हणून मुखार कितें म्हणटा? कितलो उणो भावार्थ तुमचो. कितलो उणो भावार्थ तुमचो. हांव तुमच्या सांगता आसा जाल्यार कितलो उणो भावार्थ. नेंगी आमचो भावार्थ ह्याच रितीन जाता. उणो भावार्थ जाल्ल्या वरीच आमी नेंगी त्या जेजू थावन पयस वेसो संभव आसा. कितलो उणो भावार्थ तुमचो. आनी उठोन वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायलें आनी सकट शांत जालें. ताणें कितें केलें? वाऱ्यांक आनी लारांक ताणें फरमायलें. म्हळ्यार ताणें शांत जावंक सांगलें आनी सगळें शांत जालें. पळया, ताणें फरमायलें. तो फरमायता नेंगी ताका उठयता आसतना. पळया, आज ही 2 म्हळ्यार आमकांच आमी सरी करयत नेंगी. आमीच आमच्या सांगाता जेजू आसा. देखून ताका आमी उठयता आसतना जावं पुरो वारें वादळ त्या वेळार जावं पुरो दर्यांत आयलें, पूण आज आमच्या जिणयेंत वारें वादळ येता आसतना, आमच्या जिणयेंत कश्ट येता आसतना, आमच्या जिणयेंत कितेंय एक समस्ये येता आसतना पळया, तो जेजूक आमी उठयतना तो उठता आनी उठोवन तो शांत करता. ताचेर आमचो विश्वास आमी दवरून जियेता आसतना खंयचेय ते समस्या जावं दी ताका परिहार करूंक साध्य आसा. तो सगळें करूंक शकता. देखूनच ताका आमी हांगासर नेंगी आयकात. हांव ताच्या सांगाता करशिल्लो वेळ कितलो मोलादीक नेंगी. देवाचे तर सांगता, तुज्या आंगणान काडसो 1 दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास. चड बरो म्हणून मोलादीक वेळ, मोलादीक दीस. आज सकाळी आमी आयकले नेंगी वो वेळ फाल्यां मेळटा की ना कळीत ना. वस निमाण अवकाश म्हणून आमी आयका जाय, परगट करी जाय म्हणून नेंगी. पळया कितलो वर्तो वेळ ताणें आमकां फावो केला. देवाचे तर हांगासर आमकां सांगता, जेजून उठोन वारें वादळ शांत केलें. ताणें सगळें शांत केलें. कितें वायट आसा तें सकट ताणें धांवडायलें. म्हळ्यार दर्यो ताका खाळ जालो नेंगी. पोर आमी आयकलें नेंगी मासल्यो सयत ताका आयकत येयल्यो म्हणून. दर्यांत आसल्यो मासल्यो नेंगी. जेजू शिकोवन दिता आसतना मासल्यो आयकत येयल्यो. पेद्रू जावं पुरो इल्लो मासली धरूंक तो ट्राय करनासलो, पूण ताका मागीर कळीत जालें हो हांवें जेजूक आयका जाय, मागीर मासली धरचें. ताका कळीत जालें. तेंच हांगासर पळया, जेजूक सगळें साध्य आसा. दर्यो ताका खाळ जाता, वारें वादळ ताका खाळ जाता. हांगासर आमी ताका आयकत आसतना पळया, आमकां सगळें परिस्थिती शांत जाता. आमचें मन शांत जाता, आमचें काळीज शांत जाता, आमचें बेंबिरांत पयस वेता. तेंच जाता हांगासर पळया. आनी एक फावटी जेजू उदकाचेर चलोवन येता. चलोवन येता आसतना ताका पळोवन जायते जाण भियेतात नेंगी मेल्ले आयलें म्हणून, नाड आयली, भूत आयलें म्हणून. तांकां कळीत ना. पूण जेजू मागीर सांगता हांवूच तो म्हणून, हांवूच तो म्हणून सांगता. मागीर नेंगी थंयसर सांगता तूंच तो जाल्यार म्हाका बचाव कर म्हणून. पळया, सिमोन पेद्रू उदकाचेर चलता. जेजूक पळोवन तो उदकाचेर चलता. उदकाचेर चलता जाल्यार ताची दिश्ट मात्र नेंगी वाऱ्या वादळाचेर दवरता. वारें येता आसतना, वादळ येता आसतना आमची दिश्ट नेंगी कितली देवाचेर आसल्यार वाऱ्या वादळाचेर आमी दवरूंक साध्य आसा. पूण पळया, त्या सोम्याक उलो मारल्यार तो सोमी सोडता गी. आतां चिंतया, तूं पडलोय, तूं सोलवालोयस म्हूण चिंतया, तुका सगळ्यांनी सांडलेंस म्हूण चिंतया, जावं पुरो तूं व्हडल्या पदकांतच पडलोय म्हूण चिंतया, पूण तुका वाट आसा.
त्या जेसूक उलो मारल्यार तुका वाट आसा. सोम्या म्हाका बचाव कर म्हळ्यार वाट आसा. सिमोन पेद्रून तेंच केलें. सोम्या म्हाका बचाव कर, हांव बुडता म्हणून ताणें सांगलें. पळया मातेवस वांजेल अवस्वर 14 वोळ 30 आनी 1 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 30-31. पूण वारें जोरान वाळटलें ते पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सोम्या म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. सोम्या म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. पळया ताणें बोब मारली. ताणें कोणाक बोब मारी जी आसली ताकाच बोब मारली. त्याच जेजूक ताणें बोब मारली. हांव बुडतां, हांव मरता म्हणून, म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. ताका जेजून कितें केलें, हांव इल्लेशें बुडू, तुका समजा जाय, तुका इल्ली बूद येस, इल्लेशें मोर म्हणून सोडलें गे ताका सोडून हांव मुखार कितें म्हणटा. तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हणलें, उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय. पळया तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलें आनी म्हळें, उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय. पळया दुबावल्यावरय तूं बुडते आसाय म्हणून जेजून ताका सांडूं ना. तक्षण ताका हात दिवन ताका उखल्लें, म्हणजे ताका वयर काडलें. देखून जेजू आसाच त्याच खातीर आमकां वयर काडच्या खातीर आसा, आमकां बचाव करच्या खातीर आसा. देखून जावं पुरो सिमोन पेद्रू दर्यांत बुडोन आसलो, आमी जावं पुरो फातकांत बुडता आसतना, वायटांत पडटा आसतना, त्या सोम्याक उलो मारता आसतना, सोम्या म्हाका बचाव कर म्हणून ताका आमी उलो मारता जाल्यार खंडीत तो आमकां बचाव करता. पूण एक मात्र आमी सोम्याक उलो मारी जाय. आज आमी कितें करता, सोम्याक आमी उलो मारिना. आमी मारता पूण साबार लोक सोम्याक उलो मारिना आनी कोणाक उलो मारता आनी खंय वेता. देखून तांकां पर्याय जायना. पूण त्या सोम्याक उलो मारता आसतना तो सोमी खंडीत हात दिवन उखलता. म्हळ्यार त्या परिस्थितींतले उखलता, कश्टांतले उखलता. कित्याक कश्टा वेळार सरस्पर बरो, आकांताच्या वेळार तो एक बलिश्ट बुरूज म्हणून आमी उडोल आयकलें. पळया नाहूम प्रवादीचो बूक अवस्वर 1 आनी वोळ 7. नाहूम चॅप्टर 1 वर्स 7. सर्वेस्पोर बरो, आकांताच्या वेळार तो एक बुरूज, आपणाचेर विश्वास दवरलेल्यांक तो वळखता. पळया आपणाचेर विश्वास दवरलेल्यांक तो वळखता. आकांताच्या वेळार तो बरो, कश्टा वेळार तूं ताका उलो मारताय जाल्यार तो तुका बरो. आज हांगासर नेंगी कश्टांत आसलेल्यांनी त्या जेजूक उलो मारतना तो जेजू बरो. तो कश्टांतले तो निवारता. निवार म्हणटा आसतना तो निवारता, खंडीत निवारता. पळया तो बरो जावन आसा. आकांताच्या वेळार बरो, कश्टांत येयल्यांक तो नेंगी कश्टांत आसतना मनीस संपूर्ण विश्वास दवरता. बरें आसतना मनीस विश्वास दवरूंक चुकता. पूण कश्टांत आसतना सर तेणी वाट दिसनातलेल्या वेळार देवाचेर विश्वास दवरतना तो सर बरो जावन आसा. पळया वारें वादळ आमचे जिणेंत येता, वारें वादळ येता, तुफान येता, पूण आमची बुन्याद घट्ट आसा जाय नेंगी. आमचो विश्वास आमी घट्ट दवरी जाय. त्या जाल्यार मात्र पळया दोग घर बांदपी आसात, एकलो बुदवंत आनी एकलो हेड्डा. बुदवंत आसलो कशें घर बांदता पळया. मातेवस वांजेल अवस्वर 7 आनी वोळ 20 आनी 4 20 आनी 6 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 24 to 27. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर कटपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा बरी. उतरां आयकता आनी ती पाळटा न्ही. उतरां आयकूंक आमी सकड आयकता, पूण आयकून ते पाळटा तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा बरी. पावस वतलो, आवर सडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें, तरी ते कोसलोन पडोंक ना. पावस वतलो, आवरू सडलें, जड वारें मारलें, त्या घराक मारलें, तरी ते कोसलोन पडोंक ना. पळया देवाचें उतर आयकून ती फाळटलो ह्या रितीन जावन आसा. जड वारें येता म्हणजे त्या रितीन कश्ट आनी कितें येवंक पुरो येता. त्या घराक मारलें म्हळ्यार त्या व्यक्तीक मारलें, तरी ते कोसलोन पडोंक ना. तरी ते कोसलोन पडोंक ना. म्हळ्यार नेंगी आतां थोडे रूख आसात नेंगी, ते रूख म्हळ्यार मुळा समेत ते कातरल्यार नेंगी ते मुळा तावणी पालयतात मात्र न्ही, ते एक फळ दितात. थोडे रूख नेंगी तुमी पळयला जाल्यार थोडे रूख पालयतात. आतां चिंती आंब्याचो रूख मुळा तावणूच कातरलो म्हण चिंत्या, तेन तावन एक
फाल्यां येता आनी थंयसर एक 2 आंबे जातात. पळया त्या रितीन जावं पुरो वारे वादळ कश्ट जावं पुरो त्या प्रमाणे आयल्यार पळया तो रूख केन्नाय तो रूख आपलें काम म्हळ्यार आपलो भावार्थ सांडिना. मुखार कित्याक ताची बुन्याद कडपार घाल्ली. ताची बुन्याद म्हळ्यार घर तें खडपार बांदलां या बुन्याद खडपार घाल्ली. सो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेवेर बांदलेल्या एक हेड्डा बरी. उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेवेर बांदलेल्या हेड्डा बरी. म्हळ्यार आपलें घर रेवेर बांदल्यार कशें जायत नेंगी. आतां थोडे जाण दर्या तडीर पुरा त्या रेवेंत थोडे कलाकृती सोडयतात, थोडे डिजायन करतात. एक उदक पडलें जाल्यार पावस आयलो जाल्यार तें मागीर उरता गे थंयसर सक्कड पडोन वेता. कितलेंय सोबीत आसूं पुरो कितलेंय बरें आसूं पुरो तें सगळें पडोन वेता. तस रितीन देवाचें उतर आयकोन कोण पाळिना तो आपलें घर रेवेर बांदलेल्या हेड्डा बरी. पावस वतलो आवर सडलें जड वारें मारलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसळून पडलें. अशें सगळें सत्यानाश जालें म्हणटा. मुखार पावस वतलो आवर सडलें जड वारें व्हडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसळून पडलें. अशें सगळें सत्यानाश जालें. सगळें नाश जावन गेलें. देखून 2 घर बांदपी एकलो बुदवंत उतार आयकता आनी पाळता तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या बुदवंत मनशा बरी करनासा. नेंगी थोडे जाण आसा देवाचें तर आयकता ते पाळतात आनी थोडे जाण पाळिनात जाल्यार ते रेवेर बांदलेल्या घरा बरी जावन आसा. वारें वादळ येताना तें घर पडटा आनी सगळें नाश जाता, सगळें पडोन वेता. बांदूंक कश्ट नेंगी म्हणजे एक घर बांदयेचें जाल्यार कश्ट पूण सारकें घट्ट बुन्याद घालून बांदता जाल्यार म्हणजे आत्मीक जिवीत ह्याच रितीन जावन आसा. ते उतार आयकोन ते पाळता आसतना ते उतार आमकां कितले एक आमकां घट करता. उतार म्हळ्यार कोण तोच जावन आसा क्रिस्त आनी कोणी न्ही. आतां देवाचें उतार पाळचें सांगल्यार नेंगी नियमशास्त्र म्हणून न्ही. बागार तोच जावन आसा क्रिस्त. त्या क्रिस्ताचेर विश्वास दवरचो. क्रिस्तान कितें सांगलां तें आमी मानून घेवचें. पळया कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 10 वोळ 3 आनी 4. 1 Corinthians chapter 10 verse 3 and 4. ताणी सकडांनी एकच आत्मीक खाण सेवलें. सकटण एकच आत्मीक खाण सेवलें आनी सोमेस्त एकच आत्मीक उदक पियेली. सोमेस्त एकच आत्मीक उदक पियेली. आपणा सांगता पयणार वेतेल्या कडपांतलें उदक ती पियेली. पयणार वेताना त्या खडपांतलें उदक ती पियेली. तें कडप म्हळ्यार क्रिस्त. तें खडप नेंगी क्रिस्त जावन आसा. इस्रायल परजा नेंगी तांणी एकच खडपांतलें उदक पियेली. सगळीं ते एकच खडपा मुखार रावलीं पूण तें खडप म्हळ्यार क्रिस्त. म्हळ्यार तो जावन आसा दिवसो उदक दिवसो. तोच जावन आसा जिविताची वाट. तोच जावन आसा खडप. तेच उतार जावन आसा ताचें खडप. देखून पळया देवाचें उतार म्हळ्यार तोच क्रिस्त जावन आसा आनी कितेंच न्ही. ह्याच क्रिस्ताचेर आमचो विश्वास आमी दवरचो. ते जाल्यार मात्र आमचें हें जिवीत पळया तो सांबाळटा. देव सांबाळटा म्हणटाना नेंगी इस्रायल लोकांक ताणें कशें सांबाळलां पळया. आज आमी कंत करता नेंगी फाल्यां कितें खावचें या कशें ह्या संवसारांत आमी जिवचें ह्या विशयांत आमी चिंता जाल्यार पळया आपल्या लोकांक देव कशें सांबाळटा पळया. द्वितीनियमाचो बूक अवस्वर 8 आनी वोळ 4. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 8 वर्स 4. ह्या सगळ्या 40 वर्सांनी तुजे वयली मुस्तायकी पिंजोवन सकला पडोवंक ना वा तुजे पांय सुजोवंक नात. पळया कशें सांबाळला पळया ह्या 40 वर्सांनी. एक दीस 2 दीस न्ही. ह्या 10 वर्सां न्ही. 40 वर्सां 40 वर्सां 40 वर्सां आपल्या लोकांक कशें सांबाळला पळया. तांचे वयली मुस्तायकी पिंजोवन सकला पडोवंक ना, कुंभ जावंक ना, ह्या वणां झरोंक नात. कितेंच वायट जावना पळया कशें सांबाळला पळया. आपल्या परजेक देवान कशें सांबाळलां तो आमकां सांबाळिना गी.
खंडीत सांबाळता. ताचेर आमी अखंड विश्वास आमी दवरी जाय. तो खंडीत सांबाळता. आपल्या भुरग्यांक ताणें कशें सांबाळलां पळया. आज तुमच्याच विशयान तुमी चिंता कशें ताणें सांबाळलां. ताचेर विश्वास दवरलेल्यांक, ताका सत्मान दिल्यांक कशें ताणें सांबाळलां पळया. कशें तो सांबाळता पळया. आमी कंत करची गरज ना. फाल्यां कितें जातलें, परवां कितें जातलें, तो जेजू आसा हर एका नेंगी आमच्या जिणेच्या मुखार तो आसा. जेजू मुखार आसा. जेजून सांगला न्ही म्हजो पाटलाव करा म्हणून सांगला. पाटलाव करा म्हणून सांगून तो लिपोवन बसवना. ह्या पाटल्यान ना, बगर आमच्या मुखार तो आसा. आमच्या जिणेच्या मुखार तो आसा. आमच्या वाटेर तो आसा. आमकां वाट दाखोवन तो आसा. देखून आमची मुस्तायकी सकला पडनाशें म्हळ्यार पिंजोवन वचनाशें. ताणें आपल्या लोकांक, इस्रायल लोकांक सांबाळलां. त्याच रितीन तो आजुनूय आमकां सांबाळूंक शकता. ताका सगळी सकत आसा. ताचें बोल नेंगी वर्तें जावन आसा. आज ताणें कशें सांबाळलां पळया. ताचेर आमी विश्वास आमी दवरतना मात्र हें जाता. देखून ह्या कुडीच्या जिवना खातीर मात्र आमी विश्वास दवरचे न्ही. बगार ताचेर विश्वास दवरतना तो हर एका वेळार नेंगी आमकां मुखार मुखार व्हरता. प्राथमीक अंतर न्ही. आतां काण जेवण हे पुरा प्राथमीक हंत म्हळ्यार ल्हान भुरग्यांक नेंगी सांगचें जेजू कडेन मागल्यार जेजू तुका खाण दिता. जेजू कडेन मागल्यार नेसाण दिता. जेजू कडेन मागल्यार तुका नेंगी रावंक बिडार दिता. हे पुरा ल्हान भुरग्यांचें. पूण ताच्याकी वर्तें देव दिवंक शकता. म्हळ्यार आमी चिंतच्या की वर्तें, आमी आशेवच्या की वर्तें, आमी मागच्या की वर्तें सगळें दिवंक ताका साध्य आसा. देखून ताका आमी कळतीमान घालया. ताचें उतर आमी स्विकार करया. तो खंडीत ताणें सांगलां तुमी कळवळचे न्हय म्हणून. ताचेर आमी विश्वास दवरया आनी तिस करपा जेजू आमकां हर एकल्याक दिवन दी म्हण मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन.